कशें जाता जाणा तूं एकदां विचित्र कारण हांव गोंयांत नाशिल्लो हांव आउट ऑफ स्टेशन आनी ते ताका हांव सीएमा कडेन उलयलो सीएमान म्हणलें तशें हें ना आनी आपल्याक सांगता आपण सांगलें कितें आतां आपण पळयता आनी त्यामुळे तो विशय सोंपलो न्ही तातूंत हांव आनी भितर वेगळो अशें कारण भितरलो विशयाचो त्या सीएमान म्हणलें की जो कितें विशय आसा तो आपण सेटल केल्लो आसा दीपक ढवळेकरान ते दीस सांगलें की 27 मध्ये युती लढतले म्हणून आनी तेंच्यांनी 8 मागणी कशें जाता की जो अजून निवडणुकीक वेळ आसा आनी त्यामुळे जो तो आपापल्याक जाय तशें उलयता त्या वेळाचेर कारण आज आमची अलायन्स आसा त्यामुळे अलायन्स आसल्या कारणान तांच्यांनी एखाद्या हाच्या संदर्भात पब्लिकली उलोवप हें बरोबर न्ही कारण जो तांचो पार्टीचो चीफ तो पार्टीच्या चिफान उलोवप न्ही कालूय हांव उलयतना फटकन म्हणलें की आमचे 40 आमी लढयतले अशें हांवें म्हज्या आतां भाशणान म्हणलें मागीर म्हजें लक्षांत येलें काय आमी अलायन्स आमचे कडेन आसा त्यामुळे भारतीय जनता पार्टी आनी MGP आज अलायन्स आसा त्यामुळे येणाऱ्या निवडणुकीक 27 आमी तशें वचप अशें आमच्या वयल्यांनी ठरयल्लें आसा त्या वेळाचेर प्रत्यक्ष पळोवया त्यामुळे तांच्यांनी ज्या भागा भितर आज भारतीय जनता पार्टीचो आमदार निवडून आयलो आसा त्या संदर्भात वक्तव्य करता आसतना थोडें मातशें सांबाळून करचें अशें म्हणलें तेंच्यांनी सर 8 हितून डिमांड केला ते म्हणून हांव म्हणलें कितले कोण खंय लढयतलो कितें हें आमी त्या वेळार निवडणुकीच्या पयलीं कितल्या बेगीन तिचें उलोवप जायना हें त्या वेळाचेर ठरता पूण आज आमी अलायन्सान आशिल्ल्या कारणान सीट कोण खंय लढयतलो कितें लढयतलो हें तेन्ना ठरलें पूण आज ज्या भागा भितर आमचे आमदार मंत्री आसात थंयचो आतां पासूनच म्हजो क्लेम अशें म्हणप म्हळ्यार कितें जाता की त्या मंत्र्याच्या थोडेशे अडचणीत येवचे कारण आमी हातूंत अलायन्सान आसात त्यामुळे ते वक्तव्य मातशें सांबाळून आमी करचें आतां फाल्यां हांवें जर म्हणलें की मडकय मतदारसंघात भारतीय जनता पार्टी हांवें म्हणलें न्ही काल हांवें एक विशय आमच्या जिल्हाध्यक्षाच्या निवडणुकीच्या नंतर हांव जेन्ना उलयतालो तेन्ना हांवें कार्यकर्त्यांक संबोधना एक फटकन म्हणूनय गेलो हांवें 40 लढयतले मागीर म्हज्या उदकान लक्षांत आयलें की अरे हांवें 40 म्हणलें पूण आमचे बरोबर अलायन्स आसा त्यामुळे अलायन्स आसतना आमी ती वक्तव्य मातशी टाळूंक जाय अशें पूण गोविंद गावडेन ताका रिप्लाय केलो की युती आसा ती पयलीं तोडान मागीर असलें वक्तव्य करा म्हणून सांगलें हांवें म्हणलें की अलायन्स आसल्या कारणान प्रत्येकान वक्तव्य करता आसतना इन्क्लुडींग हांव म्हज्या सकून की आमी थोडेशें सांबाळून वक्तव्य करचें कारण ज्या भागा भितर भारतीय जनता पार्टीचे आज आमदार आसात अशा भागाचेर हांव निवडून येतलो हें करतलो अशा पद्दतीची वक्तव्य करूं जाय सर आतां पयलीं आमी की तुमचो आमदार कोण एक्चुअली केवीचो तरी आसतना तुमी ताका हें करता की तरी पार्टीचो ओपनंट कित्याक म्हणटा तो 2019 तो भारतीय जनता पार्टीन आयला आनी भारतीय जनता पार्टीन जेन्ना येता पळय आमी सगळ्यांक सदांच सांगता भारतीय जनता पार्टीन नवो जुनो आसना तो भारतीय जनता जनता पार्टीच्या सिंबॉलाचेर 22 निवडणूक लढयल्या आनी त्यामुळे ताचो प्रश्न ना जेलस जायना म्हणटा बाकीचे आतां आमदारांक पळयता कारण कितें आसा तुमी आतां तांकां कॉंग्रेच्युलेट केला की काम बरें केलां बट बाकीचे जे न्यू आमदार आसा ते पळय मातशे दुसरो काम करता ते हायपर जाता तुमी पळय जाल्यार तांकां कॉंग्रेच्युलेट करता न्ही कळटा अशें कित्याक खातीर तुमकां येना की आपलो चेडो रावचो आपूण रावचो अशी इच्छा तुमची जायना एक गोष्ट आसा पळय हातूंत कितें आसता की हांव भारतीय जनता पार्टीचो प्रदेश अध्यक्ष आनी त्यामुळे म्हजी जबाबदारी सगळ्यांक वांगडा घेवन फुडें वचूं जाय आनी त्यामुळे म्हज्या मता प्रमाणे निळकण हंगरचे आसात ते भारतीय जनता पार्टीचे आमदार आसात आनी भारतीय जनता पार्टीचे मंत्री आसात भारतीय जनता पार्टीच्या तिकडे 22 निवडून आयल्यात ते 19 तांच्यांनी भारतीय जनता पार्टी काँग्रेसला रिजन प्रवेश केला त्यामुळे ते आमचे आसात आनी त्यामुळे आमच्या भारतीय जनता पार्टीच्या मनशाक जर हांवें प्रेस केलो ना जाल्यार हें चुकीचें न्ही प्रत्येकाचो वेगळो म्हाका बरेच जाण म्हणटात तूं परत अध्यक्ष कित्याक जायना हांव म्हणलें हांव 5 वर्सां हांव अध्यक्ष आज 5 वर्सां म्हाका पूर्ण जाता त्यामुळे हांवें भारतीय जनता पार्टीची पूर्णपणे मना पासून काम केलें हांवें जर परतूय हांव जावं जर म्हटलें जाल्यार फाटल्यांक संदी केन्ना मेळटली त्यामुळे सगळ्यांक संदी मेळूंक जाय एक खुर्ची जी आसा ती हांवें आडोवन दवरूंक जायना सगळ्यांक स्कोप दिवचो सगळ्या कार्यकर्त्यांक सगळेच कॅपेबल आसतात प्रत्येकाक एक संदी मेळूंक जाय की आपली एबिलिटी प्रूव करपाक आनी त्या वेळाचेर त्या खुर्चेर आसात त्या वेळार त्या खुर्चेक पूर्णपणे जशीं दिवंक जाय हांवें केन्नाच पळोवना की म्हजो दुश्मन कोण म्हजो विरोधक कोण म्हजो क्रिटिसिजम करणारो कोण केन्ना पळयना आय सी दॅट कोणें क्रिटिसायज केलो इट इज फॉर द चेअर नॉट फॉर मी आनी त्यामुळे हांव त्या दृश्टीन पळयता म्हणून हांव खूब जाणां तुका दिसता बऱ्याच जाणांक कशें म्हजे कडेन थोड्यांचे बरे संबंद आसा तांगे दिसतना सर तूंच आमकां अध्यक्ष तशें आसना सगळ्यांची कॅपेसिटी आसा त्यामुळे सगळ्यांक मेळूं हांवूच पार्टीक सांगलें न्ही की म्हणजे हांवें पूर्ण 5 वर्सां टर्म पूर्ण जाल्लो आसा आनी देशा भितर म्हाका एक अभिमान आसा देशांतले 2 अध्यक्ष जे पूर्ण टर्म कंप्लीट करपाक केलेलो एक हांव आनी दुसरो गुजरातचो बाकी सगळे कडेन बदलले आमी पूर्ण टर्म कंप्लीट केलो आनी तो करतकच परत म्हाकाच मेळूं जाय अशें ना दुसऱ्याक स्कोप दिवं जाय पार्टी कडेन नवीन सगळें नेतृत्व आसा लिडर आसा कमी ना न्ही आनी त्यामुळे सगळ्यांक चान्स पडूंक जाय आनी म्हणून हांवेंच सांगिल्लें न्ही की
म्हणून ते परत जातं की काल कोणीतरी म्हणलें म्हाका की सदानंद शेठ तानावडे हे भारतीय जनता पार्टी अध्यक्षपदाचे इच्छूक आनी इच्छूक जाल्यार हांव पयलींच म्हजें नांव घालपाचो न्ही हांवें सांगलें की इलेक्शन जावं जाय प्रोसेस करूं जाय म्हणून हांवें म्हणलें कितें की आमकां एक कठीण हें आशिल्लो की पयल्या वेळाचेर आमी नॉर्मली मतदारसंघाचे अध्यक्ष जेन्ना निवडटाले तेन्ना आमी कितें करताले आमचो जनरल सेक्रेटरी आमचो उपाध्यक्ष ताकाच अपग्रेड करून मंडळ अध्यक्ष जाता ह्या वेळाचेर पार्टीन रिस्ट्रिक्शन घालें की ऑल इंडिया 45 इयर्स एज घाली आनी त्यामुळे आमकां थोडी अडचण जाली भंय दिसतालो की जातलें कशें काय म्हणून पूण हे सगळें आमी कॉन्शियस सगळ्यां कडेन उलयले बऱ्याच जाणां कडेन आनी सगळ्यांक पटोवन दिलें आनी 36 मतदारसंघांनी आमी बिनविरोध मंडळाची निवडणूक केली आनी हें करपाक आमकां सगळ्या कार्यकर्त्यांनी मदत केली तुमच्या कोणेच सांगूं ना की हांव सिनियर म्हाका कित्याक ना आनी त्यामुळे कार्यकर्तो हें जें पद आसा तें सगळ्यांत म्हत्वाचें बाकीचीं पदां टेम्पररी आसतात आज उपाध्यक्ष आसा फाल्यां अध्यक्ष आसतना परवा आनी कोण जातलो ही सगळी टेम्पररी पूण मेन हें जें आसा पळय तें कार्यकर्तो आनी म्हणून त्या कार्यकर्त्यान तेन्ना म्हाका पत्रकारान दुसरो प्रश्न विचारलो तुज्या संदर्भांत कितें हांव म्हज्या संदर्भांत तेंच लागू जाता पूण तेणें हेडलायन हाडली की हांव हें म्हणून म्हाका तशें ना न्ही म्हाका मागूं जाय आशिल्लें जाल्यार हांव नांवच पयलींच सांगपाचो निवडणूक कित्याक करता हांवच जाता म्हणून हांवें सांगूं ना सगळ्यांक स्कोप काडून टूल किट